गोवा बार ओनर असोसिएशनाची प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्या. म्हज्या बरोबर आमचे खजिनदार मयूर पाटसेकर आसात, राहुल नायक आसात. तुमकां सगळ्यांक ह्या पत्रकार परिशदेक वेलकम करता. आणि मुद्दाम ही पत्रकार परिशद आमी आपयल्या हाचें कारण रिसेंटली आमच्या गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या विधानसभेत बजेट प्रेजेंट केला. बजेट प्रेजेंट करच्या पयलीं तांणी सगळ्या स्टेक होल्डरांक आमकांय बी आपयल्ले 26 तारखेक फेब्रुवारीच्या. आणि बजेट प्रेजेंट करच्या पयलीं कशा पद्दतीन बजेट प्रेजेंट करपाक जाय त्या संबंधात कितें तुमकां सजेशन आसा, कितें तुमचे व्ह्यूज आसा ह्या बाबतींत उलोवपा खातीर सगळी एसोसिएशन्स आशिल्ली आनी आमी बरोबर आशिल्ले. खरेंच आमी धन्यवाद म्हणटा तांकां की आमकां बार ओनर एसोसिएशनाक तांणी आपयले. आनी 6 तारखेक ज्या वेळाचेर बजेट प्रेजेंट केलो त्या वेळाचेर आमी इतले आनंदीत जाले, उत्साहीत जाले, प्रफुल्लीत जाले की गेली 12 ते 13 वर्सां मायनींग बंद आशिल्लें. आनी मायनींग संदर्भात आमी बार ओनर जशेंच बाकीचे डिपेंडंट आसा जे त्रास काडत आसा तांकां त्रासांतल्यान कशा पद्दतीन भायर काडप हे ताका भरपूर खबर आशिल्ली. आनी त्या संदर्भात तांणी आमी जे कितें आमचे क्लेम्स दिल्ले त्या आमी जे कितें सजेशन दिल्ली त्या सजेशनाचेर तांणी भरपूर विचार करून एक अशें सजेशन दिलें की मायनींग इंडस्ट्रीचे जे डिपेंडंट आसा बार ओनर्स आनी बाकीचे सगळे तांकां फायनान्शियल एक हेल्प कशी जातली ह्या संदर्भात त्यांनी बजेटात प्रोविजन केल्ले आसा. आमी खरोखरच माननीय मुख्यमंत्र्यांक धन्यवाद दिता आनी ह्या बजेटाक वेलकम करता आनी तांच्या सगळ्या कॅबिनेट टिमीकय कॉंग्रॅच्युलेशन करता. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत गेली कंटिन्युअसली 7 वर्सां बजेट प्रेझेंटेशन गोंयच्या विधानसभेत करत आसा आनी अतिशय बऱ्या पद्दतीन गोंयच्या राज्यांतल्या सगळ्या जनतेक, गोंयच्या राज्याच्या जनतेक म्हणजे आमी म्हणटा आसतना सामान्य जनता आसो, कामगार, काम करपी आसो किंवा इंडस्ट्रियल एसोसिएशन असो, इंडस्ट्रीज स्टेक होल्डर असो, खंयच्याय प्रकारचो टॅक्स न लायता हो बजेट कालचो त्यांनी प्रेजेंट केल्लो आसा. आणि बजेट प्रेजेंट करता आसतना जवळ जवळ 30,195 कोटीचो गोंयासारख्या ल्हान राज्याचो बजेट करता आसतना आमकांय खुशी जाता तांणी केल्या बद्दल आनी तांकां तांच्या कामाच्या आनी फुडल्या तांकां यश तांकां बरे भाशेन येवचें. आनी आमची इंडस्ट्री, बार्ज इंडस्ट्री ही सदांच गेली 10-12 वर्सां त्रासांत आसा. मायनींग जरी 12 ब्लॉक चालू 12 ब्लॉकांचे ऑप्शन जरी जाल्ले आशिल्ले तरी सुद्धा अजून पर्यंत आमच्या बार ओनरांक पयलीं सुरवातेक तुमकां खबर आसा की ह्या गोंया राज्यांत आमच्यो बार्जी कितल्यो आशिल्ल्यो, जवळ जवळ 300 ते 350 बार्जी आशिल्ल्यो. पण आज बार्जी पळोवपाक गेल्यार 20 ते 25 बार्जी आसा. रिपेर करपाच्यो आसा ते धरून 50 बार्जी सहजी जातल्यो. पण सुप्रीम कोर्टान ज्या पद्दतीन 20 मिलियन टन हे आमकां सस्टेनेबल मायनींग चालू जावचें अशें दिल्लें आसा ते जर जालें जाल्यार खूब एक आशेचो किरण आमचो जो सुरवाती पासून आसा तो आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत हेच दूर करूंक शकता. आनी हालींच आतां पयर आमी आयकलां की ते डम्सकय एक ऑर्डर आयिल्ली आसा. तर अशा पद्दतीचे जर बार्ज इंडस्ट्रीक, ट्रक इंडस्ट्रीक आनी डिपेंडंट इंडस्ट्रीक जर धंदो मेळ्ळो मायनिंगांतल्यान तर टुरिजमाच्या बरोबर जशें आमी पयलीं मायनींग इंडस्ट्री बरे भाशेन आशिल्ली तशी टुरिजमाच्या बरोबर आमकां एक प्रकारचे बरो धंदो मेळूंक शकता. आमच्या आशिल्ले कामगारांक काम मेळूंक शकता, आमचेर डिपेंडंट आशिल्ल्या लोकांक काम मेळूंक शकता. सो परत एकदां हांव गोंयच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान अर्थमंत्री ह्या नात्यान मानिल्ल्या ह्या बजेटाचो आमी वेलकम करता आनी तांकां कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा की आमची बार्ज इंडस्ट्रीचे जे कितें आमी पॉयंट्स दिल्ले आसा ते तांणी इन्क्लूड केल्या. आनी एक म्हत्वाची गजाल अशी आमी एक तातूंत मानिल्ले की आमचे पयलींचे जे कितें टॅक्स, बार्ज टॅक्स जे कितें आशिल्ले तातूंत कितें आमकां रिबेट दिवपाचें हाच्या बद्दलय तांणी विचार करता म्हणून आमकां सांगल्या. देन दुसरी एक गजाल मॅन पॉवर, स्किल्ड मॅन पॉवर. सदांच आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हे एक विजनाचे अशें उलयतात की देश 2047 विकसित भारत जातलो. पण आम्ही त्याच्या पयलींच आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतान अशें केल्लें आसा की 2000
म्हणजे 2037 एक गोवा स्वतंत्र गोवा जावचो, स्वावलंबी गोवा जावचो, विकसीत गोवा जावचो आणि 2037 एक गोंयचो विकसीत गोंय अशें तांचें स्वप्न आसा. तांच्या स्वप्नाक आमी सदांच बरोबर आसा आणि ह्या बजेटा बरोबर एक प्रकारचे आम आदमीचो लोकांचो बजेट असो बजेट तांणी सादर केल्लो आसा. म्हाज्या बरोबर आमचे राहुल नायक आसा, ते आतां तुमकां. हांव आमच्या माननीय CM डॉक्टर प्रमोद सावंताक खूब थँक्यू म्हणटा की त्यांनी आमकां इतले हेल्प केला इतली वर्सां आणि हाच्या फुडें करतलो ही आशा बाळगता. सेकंडली हांव एक रिक्वेस्ट करूंक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान की ती बिट्टोणा स्कूल जी आसा ती बेगिना बेगीन सुरू करचें, कित्याक आतां सद्याक आमकां स्किल्ड लेबर येना, लेबर इन द फॅक्ट क्रू मेळना. बिकॉज जे आशिल्ले ते आतां सगळे गोंया भायर गेला, कित्याक मायनींग बंद आशिल्लें आनी आतां मायनींग सुरू जाता. सो वी नीड स्किल्ड लेबर्स टू वर्क ऑन द बार्जीस आनी तांकां ते हे मेळपा जाय, ट्रेनींग मेळपा जाय फ्रॉम बिट्टोणा स्कूल. ते एक बेगिना बेगीन सरान म्हणजे पळोवचें आनी सुरू करचें. हांव आमचो माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें आमकां बार डोनर्सांक बजेटाक प्रोविजन केल्ले बद्दल हांव दोतोराक मनांतल्यान थँक्यू म्हणटा. सगळ्या बार डोनरा वटेन थँक्यू म्हणटा. देव बरो. आतां जशें आमी म्हटलें तशें डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमकां हे सांगिल्लें आसा की ब्रिटना स्कूल ही कितलीशीं वर्सां पेंडींग आशिल्लें, अपग्रेडेशन करा म्हणून आमी मागत आशिल्ले. पण थँक्स टू डॉक्टर प्रमोद सावंत, चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, दॅट तांणी अंडर PPP मॉडेल हो प्रोजेक्ट गणपत युनिव्हर्सिटी, who is the best university among the all the state in maritime sector. भुरग्यांक फाल्यां थंय शिकपाक जाय जाल्यार from 10th up to the 10th up to the graduation level they can go for this maritime school, college and skilling of this particular maritime industry चे तांकां थंय मेळूंक शकता. सो देरफॉर तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव रिक्वेस्ट करू सोदता की गव्हर्नमेंटान बेगीच्या बेगीन हे स्कूल चालू करचे. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.